Hi, hello, namaste. Youth of GSB Nikshakanka Megan Namaskaru. So, Amgal GSB Samajaja, the first of its kind cooking competition, Aruna Masala presents GSB Chef No.1, powered by Ars Pharma Labs Limited and DBS. Here cooking competition auditions already jallala sir. Auditions कितले contestants आयल्याची त्यांनी कसं पुरं dishes केला त्यांनी खई तकून आयल्याची त्यांनी पूरा experience interaction with judges या पुरा विषय तुम्ही या फुल एपिसोडचं पळून जाला. लास्ट एपिसोडांत आमगेला वन ऑफ द जजेस वासुदेव कामत सर हांनी आयलेलेची हांनी येवन हांगे सिग्नेचर डिश वलवल केल्लेलं सर कशी डिफरंटली करेत या पुरा तुम्ही पळयला तुम्ही ट्राय कोण नसतले म्हणून हांव लेखता सर. सो आयच्या एपिसोडांतू आमगेले अनेक जजेस ती शेफ सुभद्रा नायक हांनी आज ही आमगेलो टायलन आसा ती हांगे स्पेशल डिश करूंक सो हांक मेळया. नमस्ते. सो आज ही तुमगेल सिग्नेचर डिश कसं म्हणून आलोचन केला तुम्ही? सिग्नेचर डिश म्हणणे बट फेवरेट डिश म्हणून येतं. ओके, त्याचं नाव खाव सुई म्हणून. खाव सुई वय त्या डिश बर्माचा म्यानमार नाव इट्स कॉल्ड. हां बट तो थंयचा. हां सो हे स्पेशल डिश हांवें फर्स्ट टायम आयकोच्या. आज तुम्ही पळो का कसं डिश म्हणूया बर्माच्या खाव सोय म्हणून एक पर्टिक्युलर डिश. सो सुभद्रा नायक मॅम फर्स्ट तुमकां इंट्रोड्यूस करता. ऑलरेडी तुमकां गोत्त आसतला हांनी वागशा मणिपालाच्या कलिनरी आर्ट्सांत BA केल्लेलो आसा. ताज्या तरी आत्ता करंटली हांनी सू शेफ म्हणून एक क्लाउड किचनाच्या फाउंडर जावन आसा ती. सो मॅम आज ही तुमगे खाव सोय म्हणून एक स्पेशल डिश कशी जाता म्हणून पळोवया. येस. ओके. सो बिफोर दॅट तुमगे जस्ट एक ऑडिशन्स जाल्ले ऑडिशन्सा तुमी आशिल्ले ती विंगड कंटेस्टंट्स आवडटांनी तुमी इंटरॅक्ट केला. एक सांग विक्षकांक एक इन्सायट दिता कशें जालें तुमगेलो ओवरऑल एक्सपिरियन्स ऑडिशन्साचें म्हणून? सो फर्स्ट हांव यूथ ऑफ GSB तांगेला शेफ No.1 फर्स्ट आयकतना आय वॉज व्हेरी एक्सायटेड. इता म्हळ्यार असल कॉम्पिटिशन पूर्ण नाशिल्ला आमगेल आमचे गेल्यान तूं मस्त जन भारी लायक रांदप करतले आसासी. सो तांगेल कितें एक प्लॅटफॉर्म दिल्लेलाक थँक्यू म्हणका. हांव मस्त एज ग्रुपाच्या जना पळयला पेड कॉम्पिटिशनान तूं एक टीनेज तुकून मस्त मालगडे आशिल्लीची आनी विंगड म्हळ्यार आमी जस्ट भायल मनश मात न्ही धादले मनशाय आशिल्लीची. सो मस्त लायक वेरायटी खावच्याकय मेळ्ळा. सो तुम्ही गोत्त आशिल्ले खंयचे डिश आसता ऑब्वियसली बट गोत्त नातील खंयचे पळयला की तुमी डिश? वय कस्तुरी मायन एक वेंटीच्या पंचामृत म्हणून एक केलेला. व्हेरी सिंपल आशिल्ता बट ताचो टेस्ट मस्त लायक आशिल्ला. आनी आनीक क्लीन पास्ता केलेला. तीन घरांत तुकून बेंगलोरची येयली सो तीन पेस्टो पास्ता केलेला. सो तावे मस्त लायक आशिल्ला. ओके. सो तुमगेलो ओवरऑल एक्सपिरियन्स कशें तांगेलो इंटरॅक्ट करून? मस्त पॉझिटिव्ह आशिल्ली जन एफर्ट घालेला आसा. सो लायक आशिल्ला. लायक जालें. सो कसले टिप्स घेतला की तांगेला आय मीन खंयचे एक लायक डिश तुमी वचून कर का म्हणून पुरो आलोचन केला की? सो लास्ट एक क्लीन शाही तुकडा केलेला आसा. सो त्या पळोवन म्हाका म्हगेल्या क्लासाचे म्हगेल कॉलेज डेज उडगास येयला. ओके. सो म्हगे लास्ट मेन्यून तूं हांव शाही तुकडा घालिता पळोवन. ओके, वंडरफुल. सो ओवरऑल लायक एक्सपिरियन्स जाला शेअरिंग द नॉलेज बोथ वेज. तांणी तुमकां कसले सांगून आसतले तुमगे नॉलेज तुमी शेअर केला हें पुरें जाल्लें आसा. ओके. सो इतली वेरायटी डिफरंट डिशेस हाडलेले आसा कंटेस्टंटान तांतू भितर तुमी थोडे फ्यू सिलेक्ट करूं आशिल्ले. येस. सो कशें जालें की सिलेक्ट करतना कशें जालें तुमगे एक्सपिरियन्स वयली कसो क्रायटेरिया यूज करून तुमी सिलेक्ट केला? सो फर्स्ट ऑफकोर्स आमी टेस्ट पळयला डिशाच्या कशें आशिल्ला म्हणून. टेक्स्चर्स आमी ताका मार्क दिला. ऑल्सो पर्सनॅलिटी वायज पळोवन ताकाय मार्क्स दिलेलो आसा. सो ओवरऑल कशें आशिल्ला म्हळ्यार पोरे जाणां घेवचें जायना ऑडिशन म्हणटा लायक कोर नासता. पोरे जाण लायक कोण आशिल्ले. सो ಸ್ವಲ್ಪ कश्ट जालें कोणा घेवका कोणा घेवचे नाका म्हण. ओके. सो कोण सिलेक्ट जाय न्ही हार्ड फिलिंग्स ना. सो सॉरी म्हण का आशिल्ला. ओके. बट डेफिनेटली सिलेक्ट करतना कसं पुरो क्रायटेरिया सांगेल तुमी? आमी प्लेटिंग म्हळ्यार प्रेझेंटेशन टेस्टिंग टेक्स्चर आनी पर्सनॅलिटी. सो बेसिकली कशी प्रेझेंट केला तुमी हांवें मॅटर जाता आशिल्ला. येस. सो ओवरऑल बेसिसार तांणी सिलेक्शन केलेलें आसा. सो फायनली आयचे मोस्ट अवेटेड मोमेंट हांगेन एक स्पेशालिटी डिश ट्राय करची पळोवया. सो मॅम आमी किचना वचा तुमगे स्पेशल डिश खाव सुई ट्राय करूया. येस.
वेलकम आमगेल वासरीक. सो आज तुमकां दिसता आमगेल ओटसती आमगेल अनेक जज सुभद्रा नायक, शेफ सुभद्रा नायक. सो हांनी culinary आर्ट्सान तू BA कोरनो सू शेफ म्हणून एक क्लाउड किचनाचे ऑन्टरप्रिनर जावन आसा ती. सो आज पळोवया हांगेल सिग्नेचर डिश कसले, हांगेल स्पेशालिटी डिश कसले. सो आयचे डिशाचे स्पेशालिटी तुम्ही म्हळ्यार सूप नवा नूडल सूप म्हणून खाव सुई म्हणून ताचें नाव. खाव सोय. सो हांग तू वेज मात्र. सो चिकन आसा आनी विंगड मीटय आसा, बट आमी आज करचा वेजिटेरियन वर्जन. सो पळोवया कशें आसता आमगेल खाव सोय म्हणून. येस. सो वचा आमगेल इंग्रेडियंट्स कसं पुरान तू यूज करचे पळोवया. सो हांगास वेजिटेबल्स आसा, कॅरेट आसा, ब्रोकली, बेबी कॉर्न, टर्मरीक पावडर, कोरिएंडर पावडर, सॉल्ट, गार्लिक, रेड चिली, ड्रायड रेड चिली आनी फ्रेश रेड चिली. ओके. सो फ्रेश रेड चिली ना जाल्यार यू कॅन ऑल्सो यूज ग्रीन रेड ग्रीन चिली. जाता ना. ओके फायन. सो ह्या टॉपिंग्स आसा आमकां. सो दिस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. ओके. तुका बर्मीज डिश पडटना ह्या ना जाल्यार द डिश इज इनकम्प्लीट. सो आमकां फ्रायड ऑनियन आसा, रोस्टेड पीनट्स आसा, फ्रायड गार्लिक, मागीर बर्ड्स आय चिली क्रश करून बेसील आनी ह्या दोन फ्राय करचे ना. फ्राय गार्लिक आनी सो केलो पटी पीनट्स येत आनी फ्राय करताची, रोस्टय करूं. आनी हाजे वट्टू आमी स्कॅलियन्स आसा, ताका ऑल्सो स्प्रिंग ऑनियन्स म्हणटाची, आनी वय कोरिएंडर आनी लेमन. सो आमी सायमल्टेनियसली करूं आसा तो. हांव एक पॉटान उदक घेवन बॉयलिंगा दवरला ह्या उदक. सो दिस इज नूडल्स कितेरी आनी कंत आमी स्टार्ट करूया प्रिपरेशन. सो फर्स्ट स्टेपान तू पुरो वेजिटेबल्स आनी कटिंग जातरी. सो नूडल्स फर्स्ट स्टेप बॉयल करचे. वय फर्स्ट ह्या बॉयल करतरी नूडल्स घालच ताका. सो गॅस ऑन केला. सो आमगेलो आसत तेल, वेजिटेबल ऑयल, विंगड म्हळ्यार फ्लेवर्स चड आसा विंगड ऑयलाक. सो आमी हांगा यूज करच नाल्ल तेल. नाल्ल तेल पुरा हांगा यूज करूं जायना. सो तेल घालून जातरी ಸ್ವಲ್ಪ हीट जावका तेल. सो फर्स्ट आमी ॲड करूया गार्लिक ॲड करूया. सो ಸ್ವಲ್ಪ कुक जाव गार्लिक. सो आमचे कितें गोल्डन ब्राउन जावका ना ताक तितले ತರ राखूना. ओके. सो जस्ट ता ಸ್ವಲ್ಪ रॉनेस वचतरी आमी कुक करका. मागीर आमी ड्रायड चिलीज घालच दोनी आनी फ्रेश चिलीज. ओके. सो मीनवाईल कुक जाता आसतना येस तुमगेल स्टोरी आयकुया. म्हळ्यार तुमी वागशांत न्हू culinary आर्ट्सान तू BA केलेला. वय. सो एक्सपिरियन्स कशें कितले वर्स आसता तुमकां कोर्स. सो कोर्स 3 years आसता 3 years. culinary आर्ट्स म्हणून. सो ते आमकां विंगड क्युझिन्स शिकयताची. ओके. ऑल 3 years तू डिफरंट आस की हाऊ डज इट वर्क. वय फर्स्ट इयर आतां आमकां बेसिक शिकयताची. सो ताजे फूड आमी जस्ट वेजिटेबल्स ॲड करूया. ओके. दॅट विल बी बेबी कॉर्न बिकॉज दिस विल टेक सम टायम. सो ह्या ಸ್ವಲ್ಪ कुक करून आमी ह्या आमगेल्या नाल्लाचें उदक, दॅट इज कोकोनट मिल्क. ओके. सो ते ॲड करचा. सो 2:1 जाता. दोनी कप नाल्ला कोकोनट मिल्क घेतल्यार 1 cup उदक यूज करचा. ओके. सो हाफ उदक आसतात ना. वय. सो हाका आमी आमगेल स्पायसीस घालया. कोरिएंडर पावडर आनी टर्मरीक पावडर इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. सो तुका येलो कलर आसता युजली खाव सुई म्हण. सो आनी बेसिल नातल्या करूंक जायना. सो दॅट्स व्हेरी हीरो इंग्रेडियंट basil, coconut oil and turmeric powder. So these are very important. Yes.
ओके या सो कसं पुरा नमना डिफरंट क्युझिन्स आशिल्ला सो एक्सपिरियन्स फर्स्ट इयर आमकां फूल बेसीक शिकयत आशिल्ली तांणी म्हळ्यार इंडियन कुकींग आशिल्ला हाव टू चॉप वेजिटेबल्स आशिल्ला सो पुरे बेसिक्स मागीर राउंड करेक्ट सो कट्सांतूच तुका 50 टायप्स ऑफ कट्स आसा ताजे भशेन चड आसा बट आमकां 50 टायप्स शिकयलेला ओके सो ताची विंगड टायप्स ऑफ कट्स आसा मागीर मिठात म्हळ्यार जेलकी कश करच्या चिकन कश करच्या ता पुरे आसा सो युजली म्हाका फर्स्ट कश्ट जाल्ला इता म्हळ्यार वेजिटेरियन माय सेल्फ ओके बट करताची शिकून गेलता सो आता तुम्ही नॉन वेज की वेजिटेरियनच बट तुमकां टेस्ट करू ना ता गट फिलिंग तुची करच्या ओके वंडरफुल मागीर सेकंड इयर्सान तूं आमकां म्हळ्यार टेबल सर्विंग टेबल मॅनर्स मागीर डायट फूड कसला एवरीथींग पूरे इन्क्लूड करता सो तापर एक पोर्शन्स आसता सो आमगेल आतां उदक बॉयल आयला ओके सो आमगेल नूडल्स घालया सो नूडल्स खंयचे यूज करत वय तुम घरा मॅगी नूडल्स आसता तावे ओके सो युजली तांणी यूज करच्या एग नूडल्स बट वेजिटेरियन्स आय प्रिफर दिस और मॅगी नूडल्स सो तुम बजेटारी आसता जाणा सो आमी सॉल्ट घालया तुमकां बेजिलाचे पण वळखता वय ऑलरेडी करेक्ट सो ह्या नूडल्साच रिक्वायरमेंट कसं म्हळ्यार बॉयल येतना दिस सोक करता ओके सो विल वेट फॉर 7 मिनिट्स ना आल्दान ते म्हण म्हणतात सॉरी आल्दान ते म्हण म्हणटाची सो ಸ್ವಲ್ಪ म्हळ्यार सो ह्या नूडल्सा प्रकारी म्हळ्यार तांणी सांगिल प्रकारी यू जस्ट हॅव टू बॉयल द वॉटर मागीर तूं त्या नूडल्स घालून सोक केल्यार जाला सो ह्या बॉयल आयला सो हांव सिमार दवरला सो नेक्स्ट आमी ॲड करता ताची सोय सॉस सो सोय सॉस कसो दिता म्हळ्यार ताका उमामी फ्लेवर दिता तूं आयकून आसता पूर उमामी म्हळ्यार इट्स लायक फिफ्थ सेन्सस म्हणटात त्या टेस्टाचे ओके सो युजली तुका स्वीट आसता सार आसता मागीर बिटर आसता टँगी आसता सो उमामी इज एवरीथिंग एट वन्स ओके पूरा फ्लेवर मिक्स येस सो ता मिक्स केला आमी आमगेल विंगड वेजिटेबल्स ॲड करूया सो बिकॉज बेबी कॉर्न ಸ್ವಲ್ಪ ಟೈಮ್ ಜತ್ತ ಬಾಯ್ಲ್ जावच्याक फर्स्ट घाल एके ह्या वेळ फुल तुक मोव जाता करेक्ट सो आमी ಸ್ವಲ್ಪ ब्रोकोली ಸ್ವಲ್ಪ टाइम जाता सो तू उदक घालचे बदलाक वेजिटेबल स्टॉक घाल येतो सो वेजिटेबल स्टॉक बेसिकली कशें करचें म्हळ्यार कॅरेट सेलरी मागीर ऑनियन्स ता पुरे ओटूची बे लीफ घालतात ता पुरे ओटूची एकन तूं फस्ट स्टर फ्राय करका आनी ताका उदक घाल न्हू एक हाफ एन आवर 15 मिनिट्स टू हाफ एन आवर बॉयल हाडका सो ताचे पुरे फ्लेवर्स भायर येता मागीर ते स्ट्रेन कर न्हू नॉर्मल उदक घालचे बदलाक ता घाल बिकॉज ताचे एटलीस्ट न्यूट्रिशन वय आनी फ्लेवर्स येयला वय आता नेक्स्ट ये बॉईल जावच्याक राखता या एक 5-10 मिनिट्स दवरची की वय 7 to 8 मिनिट्स दवरचा सो ऑलमोस्ट जल्लीशें दिसता सो आनी एक ಸ್ವಲ್ಪ वेळू आनी 1 more minute ओके सो मीनवाइल आमगेल कशी ऑडिशन्स जाल्ला सो तुमगेल कशी एक्सपिरियन्स जाले ऑडिशन्साचे आमगेल कंटेस्टंट्स आउट इंटरॅक्ट करनू तांणी हाडलेले डिशेस टेस्ट करनू सो मस्त खुशी जाल्या फर्स्ट एक पॉयंट कसो म्हळ्यार विंगड प्रायज जेवण आशिल्ली ती सन्न तुकून मालगडे आशिल्लीची मस्त आनी केलो पुरे डिशेस आशिल्ले हांव खायना नातिला एक माय कस्तुरी मायन तीन एक वेंटीच्या पंचामृत म्हूण एक केल्लेलो आशिल्ला मस्त लायक आशिल्ला बट जस्ट 5 ingredients आशिल्ले तातूंत सो मस्त लायक आशिल्ला मागीर एकलीन न्यूट्रिशनल प्रोटीन लड्डू म्हूण केलेला शी इज अ डायटिशियन
सो तावे मस्त रिच आनी मस्त लायक आशिल्ला सो हेल्दी तुमकां तूं म्हणलें की तुमगेले कोर्सान ते असेल न्यूट्रिशन रिलेटेड एक सेमिस्टर आमकां शिकूं आशिल्ला बट म्हाका तितलें म्हूण इंट्रस्ट ना आशिल्ला देखून हांव विंगड करियर पॅशन फॉलो केला बट वय तांतूच मुखारसून हांव शिकूं वचत आशिल्ला डायटिशियन जावन सो इट्स अ ब्रॉड क्लासिफिकेशन सो प्रोटीन लड्डू लायक जाल्ला लायक एनी अदर विंगड मागीर एकलीन घेवर केलेला हांव मस्त म्हळ्यार एक्सपेक्ट करनाशिल्लें घेवर करूं आतां मस्त कश्टच करूं सो आय वॉज व्हेरी हॅपी टू सी तांणी कितल्या एफर्ट्स घालून म्हळ्यार प्रेझेंट केलेला सो तावे लायक आशिल्ला खंयचे तांणी केलेले खंयचे नोटवर्दी आशिल्ले तुमी घरा वचून ट्राय केला की एनी रेसिपी वय मगे लास्ट एक्चुअली एकलीन शाही तुकडा केलेलो आशिल्ला सो आमकां कॉलेजान शिकयलेला सो म्हाका ते खावन मगे कॉलेजात उडगास येवन मगे लास्ट मेन्यून तो शाही तुकडा ऍड केलेलो ओके ओके सो मेन्यू मध्ये म्हाका उडगास येल तुमगेले सुशेफाचे क्लाउड किचन हाऊ डज इट वर्क आता जना कशी करता तुम्ही कसं करतास ती तुमगेले मेन्यू कसं असं सो इंस्टाग्रामात मगे एक पेज आसा सू शेफ म्हणून सो तांतू एवरी मंथ हांव मगे विंगड क्युझिन्स करता आसता केलो पटी थाय क्युझिन करता कोरियन क्युझिन करता सो विंगड एवरी इंडियन क्युझिन हे आसा सो मगे लास्ट मेन्यूंत इंडियन क्युझिन केलेला सो तुमी एक दिवस पूड म्हाका ऑर्डर केल्यारी सो आय विल टेक डावन दी ऑर्डर आणि प्रिवियस डे ऑर्डर केल्यार नेक्स्ट डे तुमकां मेळटा मंथली आंगेल मेनू चेंज जाता आसता सो करंटली कसो मेनू जाता सर करंटली आनी के वर्किंग ऑन इट ओके सो ह्या मंथाच रिलीज जायनी ओके सो आतां आमी आमगेले कॅरेट्स ऍड करूया सो तुमगेले असल स्टाईल बिकॉज तुमगे डिफरंट क्यूझिन आसा ह्या टायप ऑफ क्यूझिनान तूं कसले चॉपिंग स्टाईल म्हणला ह्या डिफरंट आसा म्हणल्यार खंयचे एक टिप आसवा विच यू कॅन गिव इट ऑर अदरवायज ह्या न्ही जाल्यार विंगड खंयचे कुकिंगान तुमी नोट केले कसले टिप्स आसवा विच आमगेले विक्षकान फॉलो कोरेत फर्स्ट हांव म्हणचे तुमी नायफ धरची स्टाईल तुकून शिकूका म्हणून सो केलो जाणां नायफ धरची पडलेला सो तुमकांच डेंजर आसता सो हांव एक दाखयत तुमकां कशी धरचें म्हणून सो युजली अशी धरचें आसा सो वीच वील हार्म युअर फिंगर्स सो ऑलवेज टक इन युअर फिंगर्स लायक दीस एंड देन म्हाका डायगनल कट जाय सो ताका हांव स्लॅंट कट करता सो करतना ह्या टिप वील ऑलवेज बी ऑन द चॉपिंग बोर्ड सो जस्ट ह्या स्लाइड करचें सो ह्या तुका रॉकिंग ह्या स्टाईल म्हणटाची ओके सो ह्या एक टाइप ऑफ वेजिटेबल एक कटिंग आसता नाइफ आई थिंक विंगड यूज करतात सो युजली शेफ नाइफ यूज करचा हाक फिले नाइफ म्हणटात सो ह्या जालें ना खूप जाला सो ह्या सेपरेट दवरया सो नेक्स्ट आमगेल कोरिएंडर्स आसा ते जस्ट रेग्युलर चॉप घरा केलेले मणकेची सो ऑब्वियस ह्या केन्नाय टक करका ट्राय करका ना इट्स ओके म्हाका फर्स्ट नाइफ पळोवन भंय जाता सो नॉर्मल त्या माग तुमकां स्लॅंट जाय सो ह्या रफ आसता न्हवा लीफ सो युजल नॉर्मल फाईन चॉप कर सो ह्या जालें आमगेलें टॉपिंग हाका आनीक आणि लास्ट विल बी लेमन सो that just slices करचे लेमन ओके सो that's ready सो तुमकां कटिंग या पूरा फर्स्ट इयर आसता की फर्स्ट इयर आमकां शिकयत वय सो फर्स्ट म्हाका टेंशन जावचें आशिल्लें फर्स्ट जॉइन जातनाची म्हाका कट करूं येना म्हाका ह्या करूं येना हांव कसो करता म्हण बट मस्त सपोर्टिव लेक्चरर्स आनी बरें आसाची सो तांणी चंदून शिकून दिताची बाय सो हें ऑलमोस्ट जाता आयला सो कशी करता कुक जाल्ला म्हळ्यार वेजिटेबल्स कुक जाल तशीची वेजिटेबल जाल्ला म्हण
ಸ್ವಲ್ಪ ಉದ್ದ ಆ್ಯಡ್ ಕೊರಿಯ. ಓಕೆ ओके लेट्स से आता उड्डा ॲड करतना हंते तानी चड ॲड केला सो कन्सिस्टन्सी वाईट सकल केलाय कसले हॅकस की युजली कॉर्नफ्लोअर तुम्ही सो हंते उदकांत कॉर्नफ्लोअर यूज करतना डायरेक्ट घालूनच त्या लंप व्हरता. सो उदकांत तू मिक्स करून मागीर ॲड करता. आणि तशी काय ना चड म्हळ्यार वेजिटेबल्स काणू तू खतखत काडल्यारी तातूंतला कची तू थिक जाता त्या म्हळ्यार कोकोनट मिल्क आसना तातूंतला उदक इवापोरेट जावन तू क्रीमी टेक्स्चर येता. सो हें ऑलमोस्ट जाला एक पाटी बॉयल मोडवच्याक स्टार्ट जाला. आमी ಸ್ವಲ್ಪ ಸಕ್ಕರ್ ॲड करतासाची. ओके सो युजली साखर घालतना त्या विंगड पुरे फ्लेवर्स तुका उठान येता. सो एवरी टाइम तुका कसं चायनीज डिश केल्यारी नॉर्थ इंडियन केल्यारी ताका साखर घालताची. सो तुम्ही घरान तू आता एवरीडे बेसिसार कुकिंग असतं की म्हणजे सू शेफ सोणू तुमगेले ऑर्डर्स येवचे एनीवे असता त्या सोण एवरीडे बेसिसार घर. सो बेसिकली हांव एक जॉयंट फॅमिली तुकून येवच्या. सो आमगेले घरान तू एवरीडे 25 to 30 पीपल आसताची. ओके मागीर इन्क्लुडींग किड्स म्हळ्यार एक आपास 5 जण ॲड. सो तांणी केन्ना येवन सुबी अका म्हाका ह्या खावका सुबी अका थ्या खावका म्हणटना तांकां कसं इश्टाच कोण. सो रज म्हळें ना म्हाका वासरी तुकून केन्नाय वासरीन सो मुगेल नेबरान म्हाका म्हणू तू केन्नाय पळयता तू किचनान तू आसता म्हणून. सो सो कसं व्हेरायटी असता अदर दॅन सू शेफाच्या कसं प्रविंगड तुम्ही केला. आमची गेली डिश आतां शिकतस हगूर हगूर. सो लास्ट हांव एक पण्णापत्र शिकिलास मुगेला पिज्जील रेसिपी ता मुगेल एज ओल्ड रेसिपी. सो मुगेल बापा मान शिकून बापा मान मुगेल व्हड मावे शिकून तीन म्हाका शिकयलेले. सो ताची मुखार होंदून घेवन वर्का म्हणू. सो आमगेल घरांत आतां कोणाकी गोतना मुगेल मावे सोणू. सो तुगेला वचून सिक्रेट रेसिपी. सो तीन कशें करच्या म्हणू पळोवन शिकून ताची रेसिपीज आनी नोट डावन करून सो हांव ता करताच ऑलमोस्ट एवरी डे. मागीर मुगेल अम्माल कोण बनी पुरे सुपर भारी लायक जाता. सो आतां हगूर हगूर आमचे गेल्ले रांदप शिकतास ह्या पुरे ऑलरेडी आमचे केलेलें आसता. सो आतां हगूर हगूर आमचे गेल्ले रांदप शिकू का म्हणू आशें आसा. सो म्हाका ताची पयली ऑडिशना वेळारी मस्त मालगड तांणी आशिल्लीची. सो तांणी विंगड विंगड वेरायटी केलेली क्लीन आमचे गेल्ल्या वेरायटी केलेला मळल मणकेची वेंटीच्या पंचामृत मागीर एकलीन कारते कुडक म्हण एकलीन केलेला. सो तापरे खातना एक फर्स्ट टायम हांव तापरे खायेन आज तारी. सो मस्त खुशी जाली तापरे आयकून नांव आनी कोण. सो तांगा लागीं आतां रेसिपी घेवन ओके. सो ऑलमोस्ट जाता येयला. सो स्वीट्स आनी कसले करताच की तुमगेला. स्वीट्स हांव युजली केक्स आनी करता केक बेक करता. सो मंगळूरांत केलो मस्त जनाक मुगेले एक इश्टाचे केक स्ट्रेसलेचूज म्हणू. ओके सो ता मस्त जनाक प्रीती सो ता करता आसता. मागीर सो एक्चुली मंगळूरांत तू स्टार्ट केलें ट्रेंड म्हूण येता हांव ट्रेसलेचस. ओके सो लॉकडावना वेळार आशिल्ला. सो खंय मेळनाशिल्लें ट्रेसलेचस मंगळूरांत तेदना. सो मुगेल फ्रेंडान मुगेल अन्नाल बर्थडे आशिल्ला. मुगेल फ्रेंड ते बँगलोरा बसून म्हणटाशिल्ला हांव ट्रेसलेचस खात साजी म्हूण. सो ता मुगेल मस्त इश्टाचा केक. सो ता ट्राय करुया म्हणून मुगेल अन्नाल बर्थडे वेळार केला. तेदन मुगेल वन्नीन एक येवन म्हणला तू कसं ना या कोण विकना तितलें लायक जाला म्हणून. मंगळूरा कशी ना मंगळूरा कशी ना. सो ओके म्हणला नेक्स्ट डे वचून बॉक्स हाडू केक बेज हाडू. मुगेल फर्स्ट ऑर्डर गेलेलो असो. सो मस्त मुगेल अण्णाल फ्रेंड्स आनी बरे आसात तांणी मस्त सपोर्ट केला. सो आय थिंक एक वारान तुची हांव कितली की ऑर्डर्स चड जालेले पळटा म्हळ्यार एक एटलिस्ट 10 to 15 केक्स इन 1 week करता आशिल्लें हांव. सो दॅट्स इन 6 months ओवर द पिरियड ऑफ 6 months 100+ कस्टमर्स आशिल्ले जस्ट फॉर द केक. सो सू शेफाच फर्स्ट इंट्रोड्यूस केलेला आय थिंक तुमगेला ट्रेसलेचस की सो फर्स्ट हांव केक मात कोण विकचो आशिल्ला. मागीर हगूर हगूर मुगेल एक फ्रेंड आसा मुगेलो ओटू शिकिल्लो सौरभ म्हणून. सो तागेलोट मेळून आतां हांव सू शेफ चलयता आसा. ओके
आमी एक बेबी कॉर्न एक खावन पळया जल्ला की म्हणून आणि एक बॉयल हाणू जातवा देन इट्स रेडी ओके सो या मिक्स मागीर करचें मागीर नो यू डोंट ॲड दिस हियर आमी एक बोल काडू तांत हांव तुका प्लेटिंग करचें मागीर हें घालचें सो हांव प्लेटिंग कशें करचें म्हणून दाखयता तुमकां इथं प्लेटिंग टेक्निक्स आसता शिकयतात ना ओके सो रेडी जाता सो बॉयल येयला हें रेडी जाला आमी नेक्स्ट प्लेटिंग करूया आजा सो हें पुरो यूज करचें गार्निशिंगाक गार्निशिंगाक सो फर्स्ट आमी आमगेले नूडल्स काडया सो आमी आतां सिंगल पोर्शन करता साची सो इतली नूडल्स पुरो ओके मागीर आमी ताका आमगेले वेजिटेबल्स घालया सो ब्रोकली बेबी कॉर्न carrots सो नूडल्स अवेरी पूरा वेजिटेबल्स सो चिकन जो आसला री तावे घालतात जस्ट फॉर अ प्रेजेंटेशन आमी एक चिलीज ओके चिली सो ह्या सेपरेट दवर न्हू आमी आतां गार्निश करूया ओके सो गार्निशिंगाक सो फर्स्ट आमी स्प्रिंग ऑनियन मागिरी फ्रायड गार्लीक मागिरी फ्रायड ऑनियन रोस्टेड पीनट्स बर्ड जाय चिली क्रश्ड तुम ठीक लायक जाल्यार चड घालता ओके सो डिपेंडिंग ऑन योर पॅलेट बेझिल आणि कोथंबरी पालो लेमन जस्ट सो लेमन एक्चुअली घालका म्हणना ना जस्ट टेक प्लेटिंग सो दिस इज रेडी सो हाचे वेरी आमी आतां ब्रॉथ आमगेले पोर करचें So it's ready. This is ready. Yes. At first of all, man already करतास attack करूक, but before that, so why did you choose? तुम्ही signature dish म्हणतना इथं तुम्ही या particular dish choose केलेलं? So actually, आनीक मिगेल signature dish म्हण कसले ना. Okay. But this is one of my favorite meals. हांव करतास ती every month करतास ता. Okay. So I chose why not, you know. So again, कसं नाव सांगेल ह्याच्या डिशाचं? खाव सुई म्हणून. खाव सुई, which is there every month तुम्ही कशी करता असता ती. Yes. आणि ह्या बर्मीस डिश म्हणून ना. ओके सो ह्या आमगेल शेफ सुभद्रा नायक आमगेल नव जज जाला सिग्नेचर डिश खाव सुई म्हणून एक बर्मीश डिश सो तवळ लोकून राखता आशिल्ली सो फायनली टाइम आयला मिगेल टेस्ट करचाक सो जस्ट ट्राय सो फुल मिक्स करका सो ता पूरी मेळणे होका हे तसं एक सूप नूडल सूप ना येस सो वीक्षकान डेफिनेटली ट्राय करका पळयतना आशी जातस मागोतच तुमकां आशी जातस म्हण ते बैशील कडेन रियली गुड
ओके सो तुम्ही म्हणला बरी हिरो इन्ग्रेडियंट आसा तो बेस झालं ताजे फ्लेवर करेक्ट येताच म्हाका अलॉंग विथ दॅट पीनट्स ड्राय रोस्ट केलेलं तुम्ही फ्राईड केलेलं पुरा पियाव प्रत्येक एव्हरीथिंग इज व्हेरी फ्लेवरफुल असं सूप सो नूडल सूप हें सो सूप अशें खावें और यू नो विथ नूडल्स हे खावें डेफिनेटली वर्थ अ ट्राय भारी लायक जाला फर्स्ट टायम हांव आयकता आसा सो कितले इंटरेस्टिंग ताजें नांव आसा की तितले इंटरेस्टिंग ताजी टेस्ट आसा सो डेफिनेटली ट्राय करता तुमी सगळ्यांनी हें डिश आमगे लायकचे जज जाला स्पेशल डिश सो नेक्स्ट एपिसोडान पळया आमगे अनेक जजाल कसं स्पेशल डिश म्हणून वेट करता राबाती प्रति एपिसोड पळयता राबाती मिस कोर नोकाची सो तुमगे फेसबुक आणि यूट्यूबाचे नोटिफिकेशन ऑन दवराती एवरी एपिसोड रिलीज जाली पूण तुमकां नोटिफाय जाता डेफिनेटली मिस कोर नोकाची सो थँक्यू सो मच आज तुम्ही टाइम काडून आमगेल खातीर आमगेल अरुणा मसाला प्रेजेंट्स GSB शेफ नंबर 1 हे कुकिंग कॉम्पिटिशना खातीर तुमगेल टाइम दिवन तुमगे सिग्नेचर डिश केलेल खातीर थँक्यू सो मच थँक्यू